Residents of Gauli Vado in Fatorda are upset as the divider along their road forces them to take the long way around. They want the divider cut in the middle so they can cross. Locals who reside in the area say that they have to take long way around and want a break in the divider to shorten their way. They want the authorities to act. ये गोळीवाडो पय आसा त्या गोळीवाडान रहदारी खूप आसा खूप लोक रावपी आसा आणि प्रत्येकाकडे गाडी आसा गाडी असल्या कारणान जातले कितें जर हांगासर डिवायडर घातलो आणि थंयसर जर ताका स्पेस दवरलो क्रॉस करपाक रोडार जाल्यार फुडें वचचें पडलें ताका आणि हांगा लागीं हें ना फक्त PWD हें केला हो जो रोड आसा गोळीवाडा वता तो रोड त्या सायडीन चंद्रवाड्यार कामाक जाता आनी त्या सायडीच्यान लोक हांगा वता खंय आपल्या आंबाजी पणजे वतलेले वता ह्या सायडीन आर्लेमान वतात असो हे एक्सेस हो बरो आसा तो बरो आसलेलो आमचो एक रिक्वेस्ट आसा की बाबा PWD विचार करून ह्या रोड हे डिवायडर घालता आसताना तांणी तो हे घालचे कितें स्पेस दवरचो हांगा एक डिवायडर घातला म्हगेलो एक रिक्वेस्ट आसा किंवा MLA जाल्यार कोणी हांगा कोण इन्चार्ज आसा PWD इंजिनियर आसा तांकां मागीर एक रिक्वेस्ट आसा की हो डिवायडर आसा ते आमकां मागीर रस्तो सोडचो कित्याक आमचे गोवेडा मशी आसात तेन्ना आमचे तण येता तेन्ना शेणाचे ट्रक करपाक पळयता आमकां टर्न मारपाक मेळना फाल्यां तणाक गाडी हाडली जाल्यार आमकां टर्न मारपाक ते मुखार वचपाक जाय गोवेडार कमी कमी 400-500 घरां आसा हांव एक रिक्वेस्ट करता MLA करता PWD इंजिनियर करता तितून मागीर गेले सांगपाचें आसा आनी आमच्या इतली वर्सां रस्तो आसा वा आतांचो न्ही आमी 200-300 वर्सां हांगा रावता आमचे तणाच्यो गाडयो आसा तेच आतां PWD आसा तेंच्यांनी सांगपाक कित्याक कोण कोणाक सांगपाक सोदना कितें आसा थोडे उलोवपाक सोदनात आतां आमी इंजिनियराक सांगले तो इंजिनियर म्हणटा आमचे कडेन कांय ना हांव कोणाचें नांव घेना आमी इंजिनियर आमी रिक्वेस्ट केला शेतकरी म्हणून तो म्हणून आमकां घालपाक लायलो सांगता तर आज कितें सांगपाक म्हळ्यार कित्याक आमचो फातोडा MLA बी ना हांव तेकाय सांगपाक सोदता की तुमी हे म्हणजे गोरोडाचे रोडाचे मातशे प्रॉब्लम सॉल्व करचे हा रिपोर्टर रमेश नायक राऊत फ्रॉम मारगांव.